जो सहस बाह पर राम गिजराज है, गिजराज है, गिजराज है। छत्रपती शिवाजी महाराजांची 350 वर्सांची जाली ताजे सेलिब्रेशन 6 जून हांगा आमी आज विद्याप्रबोधिनी संस्था तशेंच आमचे रोलिंग रायझिंग आनी पर्यटन खातें आनी सगळ्यांचे जोड पावलात आमी आज हो कार्यक्रम करून हाडलो जो शिव सामर्थ्य सोहळा जो विशय आशिल्लो खास करून आमचे शिवरायांची युद्धनिती जी आमचे मुद्दम हांगा पुणेच्यान डॉक्टर सच्चिदानंद शेवडे जे हांगा आयिल्ले तांचे व्याख्यान आशिल्लें ताजे खातीर एक बरोसो कार्यक्रम परवरी घडोवन हाडपाक पंचायतीक घेवन झेडपीक घेवन पेनादी फ्रांक साल्वादोर सुकूर हांकां घेवन आमी जो घडयलो तातूंत एक आशिल्लें की आमचे डॉक्टर शेवडेच्या विचारान छत्रपतीची युद्धनिती कित्याक ताचे गव्हर्नन्स एडमिनिस्ट्रेशन युद्धनिती हे विचार आज सुद्दां आमी विचार करून आमी आमकांय मोटिवेट जाता आमी आमचें हिंदू राष्ट्र कशें आमी जागोवन दवरलें गोंयांत ताची पावलां येतकर आमी गोंय कशें राखलें हे कितलेशेच हिस्ट्री हेज स्पोकन पूण ते ताजेर विचार व्हरता आसतना ज्यांनी ह्या हाचेर खूब अभ्यास केला शिवचरित्राचेर ताजेर त्या मनशान आज येवन आपले स्वता विचार मांडले आनी आमकां खुबशे अनुभव आयलो आनी आमकां कळ्ळें बी की खरें कितें कितें आशिल्लें तें तांचें बूक लॉन्चिंगूय जालें पूण आयच्या दिसाक समस्त गोंयकारांक आमी आज 350 इयर्स ऑफ कोरोनेशन म्हणजे 350 वर्सां राज्याभिशेकाची जाल्या ताजे पूर्ण गोंयकारांक आमी म्हाका दिसता आमच्यो शुभेच्छा दितात की छत्रपतीचे विचार घेवन आमी जेन्ना फुडें वतात तेन्ना असले कार्यक्रमांत खुबशे युवा पिढी फुडें सरतात शिवप्रेमी फुडें आसात परवरी फाटीं आमी एक बरो व्हडलो पुतळो हाडून घेतलो कारण ताची ती एक मान ताजो जो सन्मान ताजो गरज आशिल्ली योग्य जाग्याचेर आमी ताची स्थापना केली आनी तेन्नाच्यान आज पर्यंत वी एन्श्युअर दॅट वी आर एबल टू कॅरी हीज प्रिंसिपल्स अहेड सो आयच्या दिसाक ह्या सेलिब्रेशनान परवरी मतदारसंघान जो आमी परवरी रायझिंग तर्फे जो कार्यक्रम केल्लो ताका व्हडलो प्रतिसादूय मेळ्ळो आनी कार्यक्रमाक लाव लायता आसतना सगळ्यांचो उपस्थिती आशिल्ली आनी आमकां एक आमचें भाग्य की डॉक्टर शेवडेचे आमकां आयकूंक मेळ्ळें हातूंत म्हाका दिसता खूब सगळ्यांक आमकां आनंद जाता आनी आज 350 वर्सां राज्याभिशेक सेलिब्रेशनान सगळे आमी सहभागी जावन एक छत्रपतीचे विचार फुडें व्हरपाक आमी कटिबद्ध आसा हें उलोवन आमची 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं जय हिंद. थँक्यू.